अशें म्हणटा पळय आयज तुका काय कोमुनिदादीचे जस्टीस फॉर कोमुनिदाद म्हणून लोक मेळपा येयले, कितें विशय आसलो तांचो? कोमुनिदाद म्हणटा ती एक आमची आदली गांवकारी सिस्टम म्हणून आशिल्लो. हे गांवकारी सिस्टमाचे एक एक्सटेंशन. हे कितें कोमुनिदाद म्हणल्यार कम्युनिटी हेल्ड लँड्स. जे गांवकार आहात तांच्यो जमनी. सरकार परते परते कायदे हाडटात आनी ते कायदे हाडून हे कोड ऑफ कोमुनिदाद म्हणून जी पुर्तुगेजांनी केल्ली तो विकन करीत वता. सरकाराचे दोळे वो लोकांचे दोळे लँड ग्रॅब करपाचेर आसा वो लोकांक भंय दिसता. चड करून नॉर्थ गोंयांत ज्यो कोमुनिदादीच्यो जमनी आहा ह्यो जमनी आतां दिल्लीवाल्यांच्या हातान पडटल्यो वो लोकांक भंय आहा. That can happen with the collusion of the government or sometimes the collusion of corrupt communidads also. So, Justice for Comunidades म्हणून एक जो ग्रुप झाला ते सगळे गोंयभरचे कोमुनिदाद they have come and met me. They have suggestions which can be administrative suggestions or some suggestions which are comprehensive suggestions. Administrative, like they want good people, educated people, those who know the comunidades to be employed. Second is digitization of all the records. They say that fudging the records or lack of knowledge of these records gives rise to corruption. So digitize जर केलें तांचे एकल्यान नेरूलचे कोमुनिदादीचे सगळे एसेट्स जे आहा ते डिजिटायज केल्ले आहा. ते कोणा कडेन आहा, ते खंय आहा, तेजें लोकेशन कितें आनी कोण मनीस ऑक्युपंट हें सारकें दवरलेलें आहा. सो ते म्हणटात नेरूलचे कोमुनिदाद हें करूंक शकता जाल्यार सगळ्यो कोमुनिदादी कित्याक न्ही आनी सरकारान कित्याक करचें न्ही. एक आमी वी हॅव टू एडमीट दॅट लँड इज अ स्कॅर्स रिसोर्स. आनी जमीन आज गोंयांत कमी जाता आनी गोंयची जमीन गोंयकाराच्या हातांतले भायर वता हो भंय आहा. सरकाराकूय हो कन्सर्न आसपाची गरज आहा. सो सरकार खंयचोय कायदो हाडटा जाल्यार ह्यो जमनी ते आनी ते इन्स्टिट्युशनाचे जे फावंडींग फादर जे आशिल्ले कित्या खातीर ही कोमुनिदाद म्हणून केल्ली ते इन्स्टिट्युशन काबार करूंक जायना. एवरी टायम गव्हर्मेंट कायदो कितें हाडटा रेग्युलरायजेशन ऑफ इलिगल स्ट्रक्चर्स. सो तांचे कोतांनी एक वोट बँक पॉलिटिक्स. रेग्युलरायज केलें म्हणून वायट कांय ना, बट कितें आहा की यू आर जस्ट गिवींग एन इम्पेटस ऑर यू आर एनकरेजींग इलिगॅलिटीज. हो एक भाग जालो. दुसरे सायडीन भाग असो आहा की गोंयांत रावपा खातीर दिल्लीवाले कितेंय करपाक तयार आहा, कितलेय पयशे मोडपाक तयार आहा. कित्याक दिल्लीन पोल्युशन जाल्लें आहा. दिल्लीन आज उदक ना. आज उदकाक पातीशेर आनी वाऱ्याक पातीशेर दिल्लीकार जाल्ले आहा. सो तांचे कडेन पयसो आहा ते येतात आनी गोंयांत गोंयकारांक गोंय सोडून वच म्हणटात. सो ही आज परिस्थिती गोंयांत आहा. हांवें तांकां एक मागलां म्हणटा तें की तुमी एक तुमचो मुवमेंट स्टार्ट करात, पूण एक मातसो व्यू पॉयंट आनी तुमचो जो थॉट प्रोसेस आहा हो मातसो वायडनूय करात. एक भाटकारशाही आमी प्रोफेस करपाक येवंक नात. आमी भाटकारांचे विचार करून येवंक ना. आमी गोंयकारपण राखूंक सोदतात आनी कोमुनिदाद म्हणटा एक गोंयकारपणाचो भाग अशे विचारान आमी एक म्हाका तुमी सजेशन दिया. आय वील पुट इट अप इन द एसेंब्ली. आय वील रेज इश्यूज इन द एसेंब्ली and I will also come up with concrete suggestions. I also told them at that juncture that there are more fit people, better people than me who can raise these issues, like Advocate Carlos Ferreira, because he has knowledge of the community. They have come to me saying that you raise it. I said I will raise it, but some other people, including maybe in the ruling side, Alex Reginald Lawrence knows about comunidades. Carlos knows about comunidades. They are well versed in the subject. But since they have come to me and they have expectations of me that I should raise the issue, I will raise the issue.